मुख्यमंत्री वो फक्त प्रचाराक गुल्ल जाल्लो आसा आनी हाचे प्रशासनाचे लक्ष ना. कारण गेली 15 दीस गेले 15 दीस उदकाच्या पुलाचेर समस्या गंभीर जाल्ली आसा. लोकांक परत थंय 2-3 वरां लोकांची वाया वयता आनी थंय परत जो प्रॉब्लम आसा तो लॅक ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे सरकाराचे तेजेर लक्ष ना. थंय पुलीस यंत्रणा सारकी ना, थंय लॉ एनफोर्सिंग एजन्सी सारकी हें करना आनी थंय परत कॉर्डिनेशन लॅक जाल्लो आसा. सो सरकाराचे सगळें लक्ष हें इलेक्शन जिखपाचेर दिसता पावलें आसा. मुख्यमंत्र्याक सांगता तुजे कडेन जर लक्ष फक्त बाय इलेक्शनां जाल्लीं आसा जाल्यार तूं आनी कोणा कडेन तरी अपॉयंट केन्न सीएमाचे पावर दी. 3 दिसांचो टायम सरकाराक दिता कारण लोकांचे 500 सद्या पेड्यार जाल्ले आसा ह्या गरमेन आनी ह्या धांवपळीक भितर लोकांच्यो भुरग्यांच्यो वेगळेवेगळे तरेच्यो एग्जामी सगळ्यो जागे आसात आनी जो जो 2-2.5 वरां लोकांची पेड्यार जाता प्रत्येक दिसाक आनी हे थोडे दीस आमी पयलीं थोडे दीस उगी रावले की ना ओपोजिशन म्हणून आमी रोखडोच गोवा मारतात म्हणून लोकांक हें जाता. पूण सरकाराक 3 दिसांचो टायम दिता सोमार मंगळार बुधवार बुधवार सांजचे मेरेन जर हो पुराचे जर ट्राफीक सुरळीत जाली ना जाल्यार ब्रेस्तराक हांव जसो पयलीं एक फावटी वॉर्निंग दिल्ली तेजे नंतर ते सुरळीत जाल्ले परत हांव ह्या सायडीच्यान आक्षी सायडीच्यान उठाय पर्यंत चलोन हांव वचून तो प्रोटेस्ट हें करतलो सरकार. पूण सरकाराक 3 दिसांचो वेळ दिता. ही जी सगळो गोंदळ केल्लो आसा तो गोंदळ तुमी बेगीनचे ताबडतोब करात कांयच न्ही फक्त लॅक ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आनी सीएमाचो फोकस ना.